कसलो कांय वायट जायसो फुडें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तेंचे तिकेब घालून आज ते राती ते पडले आनी हांव आमच्या MLAकूय देव बरो कर म्हणटा तो खंयच्या आकांता वेळार तो पावता आनी आज एक पीस जालो हिंगा मातशें आमगे फार्मर्स सगळे बेजार आसले म्हणजे आमी शेतान देंवनाय आनी पोतून आमकां कितें जातलें आनी हाय कितें तशें पूण एक जरी हें मेळ्ळो की तें आतां दिश्ट पडलें सो हांव फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक काळजांतान देव बरो कर म्हणटा मिस्टर जुलियो क्वाद्रुसाक ताणें बरो एफोर्ट केलो काल सकाळीं येयलो तो आनी मागीर सांजे जेवून आसतना इतले पावसान तेज्या स्टाफान जेन्ना आमचो MLA येयलो ताणें तांकां रिक्वेस्ट केलो आनी मागीर न्हू तेणी ती एके बाण गायली आनी रात्या म्हळ्यार ताका आमकां तें आज मेळ्ळें पूण हांव सांगूंक सोदतां कितें जेन्ना गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज आमचें काम कितें तांकां हेल्प करपाचें कित्याक आमी काल सांजेर पासून रावले हिंगा आनी तांकां तो वेस्ट हाडपाक आनी कितें करपाक आमचो गांवचो लोक आमचे भाव भयण भोंवन तो वेस्ट बी हाडून दिलो कित्याक आमी तरी कॉपरेट केलें जायत न्हू तांकां इजी जाता ह्यो वस्तू करपाक आमकां तेंचेर उलोवपाक जाता ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कितें करता गव्हर्मेंट कितें करता पूण आमचें कितलें कंट्रिब्युशन आहा दॅट इज इम्पॉर्टंट आमी सकाळीं आहले ते सांजेर पासून आमी हिंगा आहाय आमी उलोवन गेले नाय बट आमी रावले आनी आमचो हो पंच तितलो एक्टीव म्हाका दिसता सगळे 7-5 भितर न्हू तो कितेंय करपाक तयार आहा आज देखून तो उठावपाक हें करपाक आनी तेच भाशेन आमचो MLA खंयचें कितें आहा कितें तें चोयना आपण पर्सनल हात घालता असले वस्तूक सो हांव तुमकां मिडियाकूय आमच्या वेल्सांचो बरो व्हडलो न्यूज जालो आनी लोकांचो भिरांत आहा ती पयस जाली सो हांव काळजांतान देव बरो कर म्हणटा आनी हांवें म्हळां ते भाशेन फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक केन्नाय आमच्या गांवांत कितेंय तर कॉपरेशन जाय आमी सदां तेंचे बरोबर आसतले आनीकूय तर आमकां दिश्ट पडलें आमी तांकां सांगतले की बाबा आमी आनी दिश्ट पडला आनी तेंचो आमकां आदार मेळटलो म्हणून काळजांतान देव बरो कर खबर आसा आमी वेलसांव गांवचो आमचो धाकटोसो गांव आनी हिंगा तोडें आसा तोड्या हें म्हाका दिसता हे क्रोकोटायल्स काल आमचे भाव सगळे शेतकार भाव कोण सगळे आमी आनी पयलें दिसता आनीक आयज ते आमचे जे ऑफिसरान आमी रोखडे कॉन्टेक्ट केले आनी ऑफिसर जे आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे काल येयले आनी ताका एक केज हा ते हाडला आनी ताका रातीन दवरलें ते आयज आमकां हिंगा राती म्हाका दिसता हें हितून पडलें आनी आतां म्हाका दिसता आमचे सगळे शेतकार भावूय मातशे पयस जाले भितालीं ते फाल्यां सकाळीं कितें जावपाक शकतालें हांव जाणा हांगा हें केन्नाच येवपाचें फर्स्ट टायम दिसता म्हाका वेलसांव गांवांत सांगता ते भाशेन वेलसांव गांवांत फर्स्ट टायम हें क्रोकोटायल हांगासर मेवला आनी हें म्हाका दिसता काल कोणूय तर म्हाका एक भुरगो कोण सांगतालो आमचो कुयेलीचो कुयेली खंय दिश्टी पडलेलें फाटल्या दिसांनी 8 दिसां पयलीं तेंच घोडी हांगासर देंवन सारकें हांगा पावलो जाल्यार खबर ना पूण तरी आसतना हांव आमचे शेतकारांक ताणें नोंदणी काडली आनी तशेंच आमचे ऑफिसर जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटचे ऑफिसर आसा ताकाय हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन बाकीचे आमचे कोर्ताली देखून फाटीं एक अशेंच धाकटोसो पिलो शेतान आसलेलो आनी जेन्ना आमचे ट्रॅक्टर आमी शेतान घालताले तेन्ना ते ट्रॅक्टराचे ते केज बील आसाय ते केज बिलां पडले आनी ते धाकटोसो पिलो असोच मेलो म्हाका दिसता हांगा कुट्टाडे गोडी आमचे आहा तरी आसतना आमचे कोणाकूय दिश्टी पडले
नोदरेक येयली जाल्यार म्हाका सांगचें, कित्याक आमी ते लोकांक फियर दवरचें न्हू. तेन्ना कोणाक कितेंय जावपाक शकता. तरी जर तुमकां दिश्टी पडली जाल्यार आमकां रोखडें सांगचें, कितें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान बरें काम करता ते रोखडेंच येयले आनी पळय आयज देखून ताणें दवरून वयलें. आनी आमचे वेलसांवचे भाव, शेतकार भाव म्हण आतां म्हाका दिसता व्हडलीशी फियर जावपाची गरज ना, कित्याक ऑलरेडी तेणें वयलेलें आसा. आनी चड हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ते येवन काल पावस इतलो पडटालो दर्यासून सकाळीं येयले ते येवन पयले पोवन तेमी परत येयले गेले आनी केज घेवन येयले. केज घेवन येवन परत तेमी दवरली हिंगा सांजचे 6 दिकून आहले ते. ओके तेमी आपणाचे पांजरे सारकें घालून ते एका दवरले आनी आतां तो क्रोकोडायल पडला रातचो. ओके तशें आमच्या एमएलएकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तोय ताबडतोब येयलो. ताका खबर मेवली बाबेशन जाला म्हणून तो येयलो आनी पळयलो. मागीर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तेणें मागलें अशें बेगीन कितें जाता तें बेगीन करचें म्हणून, की लोकांक त्रास जावचे आदी. आनी आतां शेतकाराकूय हांव सांगूंक सोदता म्हणजे आतां भिवपाची गरज ना, कित्याक ऑलरेडी दवरलां आनी भिरांत आतां एक गेले अशें की हांवूय बरो भितालो, कित्याक म्हजीच कामदारां ती भिताली. हांवें तांकां थोड्यांक कळलें बाबा खरोखर पात्रां आमी देवना म्हणटालो. सो आतां एक भिरांत आहा तशी गेली. सो हांव फर्स्ट हांव फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक देव बरें, तशेंच आमच्या एमएलएक आमचो रुकोजी बाब तोय फुडें सरलो. ओके तो रावलो सांजचो 6 दिकून आहलो हिंगा. सो ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. Yesterday we got a call from the villagers saying that there is a crocodile, and we managed to rescue it, and we will release it in its natural habitat. And one simple message to the villagers of Velsau, Pale, we should learn to live with the harmony with these wild animals also. घेवपाची गरज ना.